तुम्ही आता घरातली तुमची मिरसांग कशी किलो? 700 रुपया. पडलं वाटलं कितली वर्सां जाली तुमी हांगा बसता आतां? हांव डॅडी हेल्प करता सध्या आनी डॅडी अबाउट 30 इयर्स जाले बसता म्हापसा बाजारात. डॅडीची आई बसता. सो आयज शुक्रार पुरुमेंताचो बाजार आसा पावसा पयलीं. सो कितें कितें आहा तुमचे कडेन? आमचे कडेन सध्या मिरसांग, सोलां, हरसाणे, तांदूळ, कोचरी तांदूळ, ज्योती तांदूळ, जय तांदूळ आनी तिरफळां जे पावसाक तयारी करता लोक ते सगळे आसा आमचे कडेन. जशें की आगळू आसा, आमटाणू आसा आणि काने, गांवठी काने आसा आमचे कडेन आणि पाट्टे आसा, आंब्याचे पाट्टे आसा आणि लोकांचो रिस्पॉन्स हा बरो आसा. सो म्हाका रेट कशे कितें आमटाणीचे बीन? गेल्या वर्सा परस ह्या वर्सा रेट वाडला गो तशें? ती फ्लक्च्युएट जायत आसता जशें की डिमांड आसता. जशें की आमटाण कमी येता हांगासर डिमांड वाडटा. सो तुमी हे सगळे तुमचे घरचे? आमी इकते घेता आनी आमचे घरचे आसा जशें की पाट्टे, काने, जशें हरसाणो, सोलां ते आमचे घरचे. मिरसांगची रेट किती आहे? मिरसांगची रेट सध्या 450 ते 400. शुक्रार आयच्या दिसा पुरमेताचो बाजार म्हापशान आसा. हो लास्ट शुक्रार पुरमेताच्या बाजाराचो. पुरमेताचो म्हणजे साठवणीचो बाजार. ह्या बाजारान चडशे जे मिरची फॉर एक्झाम्पल जे गोंयान जाल्लेले अळसाणे, मिरची, मागीर आमचे कॅथलीक भावांचे चौरुसांव सोरपताले ह्यो गोष्टी, आमच्यो आमल्यो असतात तेजे लोणचे करतात. आणि हे सगळे आमचे जे गोंयकार भाव आमचे तयारी करतात म्हणजे प्रोडक्ट्स, फूड प्रोडक्ट्स तयार करतात. सोलां म्हण सुकयतात, अळसाणे उदय म्हटल्यार तशें ह्यो सगळ्यो हेची सगळी विक्री आसा पळय आनी तेजी विक्री म्हणजे खरेदी केल्या उपरांत लोकांनी ती स्टोरेज करता. म्हणजे अळसाणे खंयच्या टायमार जायना. म्हटल्यार अळसाणे पळोवपाक गेले जाल्यार अळसाण्याची भाजी रेस्टॉरंटांनी आमचे आराम रेस्टॉरंट आसा किंवा आमचे काफे दाकुली रेस्टॉरंट आसा हितून सदांच तुका अळसाणे 12 म्हयने मेळटा. म्हणजे हेजो अर्थ कितें की ही जी प्रोडक्ट आसा पळय तो साठयतात गोंयचो प्रोडक्ट. आनी हेजे खातीर जे टुरिस्ट येतात गोंयान तेन्ना हे टुरिस्ट बसून हे खुबशे प्रोडक्ट्स आमचे व्हरतात. म्हणजे आमचे फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जी आमी नॅशनल लेवलचेर म्हणटा तशेंच गोंयाची ऑलरेडी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री आसा, कॉटेज इंडस्ट्री आसा, आपापल्या घरांनी आसा. ते आमचे गोंयकार भाव हे तयार करून हांगासर शुक्रारच्या बाजारपेठेन हाडून विकतात. आनी हेजो एक उत्कृष्ट